शैलेश अरे तो पाटल्या आयला रिपोर्ट वाट झाला रे पाठी आज चिंबलकार सगळे प्रोटेस्ट करता आज ते असेंब्लीन वचपाचे ते हांगात आहा असेंब्लीन कितें डिस्कशन जालें तेवूय तेंचे विचार आज खूब दूख दिसता कित्याक आमचे चिंबलकार पळयनासतले जास्त करून एसटी समाजाचे लोक बहुजन समाजाचे लोक हांगा ह्या रस्त्यार गंभीर बसल्या ते सायडीन विधानसभा चालू आसा जाणटी बायलां आसा जाणटी बायलां आसा भुरगे आसा दादले आसा आनी कश्टकरी समाजाचे लोक आयज आपल्याचो हक्क राखपाक आपल्याचो गांव राखपाक आपणाची जमीन राखपाक आपणाचें उदक राखपाक आपणाचो सेम राखपाक आपणाचे दोंगर राखपाक आपणाची शेतां राखपाक आपले गोंय आपलो गांव फुडल्या पिळगेक दवरपाक प्रत्येक गांवांनी भायर सरता आनी तशेंच आमचे चिंबलकार आपलो गांव फुडल्या पिळगेक दवरपाक लागून भायर सरले गेले ते 6 म्हयने मायज जाले हे झूज चिंबलकारांचे चालूच आसा युनिटी मॉलाच्या नांवान हो जो सरकार गोंयकारांक भायर मारपाक आनी भायली लॉबी भितूर हाडपाक प्रयत्न करता जे सुंदरशे तयार लेक जो काय बरो म्हटल्यार निसर्गाचो एक उत्कृष्ट देणगी आसा देवाची एक देणगी आसा ही देणगी काबार करपाचो प्रयत्न हो बीजेपी सरकार करता आमी गेले त्या विधानसभेनूय डिमांड केल्लो की हे युनिटी मॉल त्या जाग्यार हाडचे न्हू जो चिंबलकारांचो डिमांड आसा ह्या असेंब्लीन परत आमी तोच डिमांड केलो लोक कितलेशे दीस जाले हंगर स्ट्रायकाक उपोशणाक बसता 19 दीस आयज 19 दीस आसा फाल्यां गोंयचो ओपिनियन पोलाचो
60वो वर्ष आमी मनयता आनी 60 वर्सांच्या निमतान हेच काय ते हो बीजेपी सरकार आमकां दिवपाक सोदता. आमच्या लोकांक जेन्ना खूब जाण थोडे लिडर परत परत म्हणटाले की बहुजन समाजाच्या लोकांक लागून आमी हित राखपाक लागून आमी फुडें वयता आनी तेंची हित घेवन आमी ह्या विधानसभेन मांडटा आनी ते जिखून हाडटा. हेच घे ते हित. आयज आमची जाणटी बायलां नेणटी जावं आमचे भुरगे तरणाटे सगळे आयज रडटा. अक्षरशः जमनीर आसा. एक मातसो तरी काकूट दिसपाक जाय आसली ह्या सरकारान. एसेंब्लीन आमी बरे एसीन आसा. दूख दिसता आयज आमचे लोक गोंयकार जमनीर बसल्या, जमनीर रडटा फक्त गांव वाचोवपाक. निवडून येवन आमी थंय बिंदास आसा, एसीन आसा. हांगा हाडून मिडिया बसून कव्हर करीत म्हणून थंय जामर लायले. ही कसली दादागिरी, ही कसली हुकुमशाही. म्हणल्यार आयज जेन्ना आर्टिकल 21 आमकां अधिकार दिल्लो आसा आमची लायफ जगपाचो, हे लायफ जगप पासून न्हू म्हणटा हो सरकार. जेन्ना आमकां आर्टिकल 19 अधिकार दिला, फ्रीडम ऑफ स्पीच, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन, हो एक्सप्रेशन दिवपाचो, उलोवपाचो हो अधिकार पासून काबार करपाक सोदता हो सरकार. जे संविधानाच्यो गजाली सांगता, एक टायमार आमकां खूब कितें कितें म्हणटाले. आयज खंय गेले ते संविधानाच्यो गजाली आयज खंय गेल्यो. एक मातशें तरी काळीच दवरा. हे कोणान तुमकां कितें दिलां काय तुमचे कितें वेस्टेड इंटरेस्ट आसा ह्या जाग्याक लागून हे तुमकां चड खबर आसतलें. पण मातशें तरी काळीच हे दवरपाची गरज आसा. गेले ते 6 म्हयने झूज चालू आसा. गेले ते 6 म्हयने चिमलकार रस्त्यार येता आनी चिमलकारूच न्हू आयज कितलेशे वाठारांत गोंयच्या वाठारांत लोक भायर सरता. आमी पहिले पायान, आमी पहिले नावशी, आमी पहिले भामोये, आमी पहिले चिंबेल, आमी पहिले करमळे, आमी पहिले आरांबोल, आमी पहिले कोडार, आमी पहिले मेळावली, आमी पहिले सांग्यार, आमी पहिले काणकोण. आयज प्रत्येक गांवांत जेन्ना आमी वयता हेच विशय आमी मांडटा. आयज लँड यूज जाच्या नांवान जागे परिवर्तन करता आनी जाग्यांची डिलिंग करता. अरे चल्लां कितें गोंयान? कसली हुकुमशाही? कोणाक लागून करता तुमी हे? गोंयकार बाबडे जमनीर आसा, गोंयकार हे मातयेन आसा, ह्या रस्त्यार आसा आनी तुमी ते भायरसून कोण तरी तुमकां कितें दिता म्हणून आपणाक जाय तशी पेंट मारीत आसा, चेंजीस करीत आसा. आयज एकूच डिमांड ह्या चिमलकारांचो आसा, एकूच. तो म्हणजे जो हो प्रोजेक्ट येता युनिटी मॉल जावं प्रशासन स्तंभ हो हांगातल्यान तुमी व्हरचो. ते म्हणटा आनी खंय तुमी व्हरता आमकां खबर ना. पण तुमी ह्या जाग्यार जो पवित्र स्थान चिमलकार मानता आनी चिमलकार म्हणटा तो पवित्र स्थान आमी राखून दवरपाक जाय. हेच्या पयलूय जेन्ना IT पार्क येयलो त्या टायमार पासून चिमलकार उबे रावले. सगळे देवत थंयचे उबे रावले आनी तो IT पार्क भायर मारलो. आनी आयज पासून सगळ्या देवतांक उलो मारून, ज्या राखणदारांक उलो मारून चिमलकार फुडें सरल्या आपली माती राखपाक, हो सैम राखपाक. आनी हो सरकार जो आयज हांव सांगता तुमकां, हो सरकार आदिवासी विरोधी जाल्लो आसा. हो ST समाजाक काबार करपाक उठलेलो आसा. कित्याक प्रत्येक कडेन आमी जेन्ना वयता जास्त करून ST समाज जावं बहुजन समाजाच्यो जमनी खावपाचो प्रयत्न चालू आसा. आयज ह्या सरकारान भायर सरपाक जाय, उलोवपाक जाय, भासाभास करपाक जाय. जेन्ना काल आमचे चिमलकार सगळे गेले, मुखेलमंत्र्याक मेळले, तेन्ना तेंचो एकूच आग्रह आसलो, हात जोडून आग्रह एकूच आसलो की बाबा हो प्रोजेक्ट हांगा हाडचो न्हू. थंय तांकां सांगलें, तांकां कन्विन्स करपाचो प्रयत्न केलो की ना हांगा हो आमी हाडटले, तुमकां आनी कितें जाय हे आमेश दुसरें कितें सांगलें. पण एक दिसता म्हाका की सरकारान, मुखेलमंत्र्यान, जो टुरिझम मिनिस्टर जो म्हणटा 100 जाण आसले
जेन्ना हांवें विरोध केलो, हांवें जेन्ना सांगलें कोण ते 100 जाणांची तूं उलयता, जेन्ना आख्खो गांव ग्रामसभेक 3 रेझोल्युशन घेता आनी 3 पास करून एनॉमसली कोणाक ओपोज करिनासतना हे रेझोल्युशन फुडें धाडलें, ते रिवोक करपाचें म्हणून सांगलें, तेन्ना हो कोण ते हे कांयच खबर ना. ते लोकांक पिशान काडपाक सोदता. हे सगळे लोक सांगता आनी लोकांक खबर आसा, जो रिपोर्ट आसा तो दाखयता. इन्फ्लुएन्स झोन जो आसा तो सांगिना. म्हटल्यार आयज हेंका अशें दिसता की आमी गोंयकार पिशे जाल्या, गोंयकारांक कांयच खबर ना. सगळे गोंयकारांक खबर आसा. आयज थंय सुकणीं, मायग्रेटेड बर्ड्स, कितलीशी मायग्रेटेड बर्ड्स थंय येता. 400 स्पिसीज आसा. 35% मायग्रेटरी बर्ड्स जी आसा ती थंय येता. आनी ह्या सुकण्यांचे तरी विचार करा. थंय पंतप्रधान नरेंद्र मोदी भाशणां दिता, मन की बात सांगता. त्या मन की बातानूय तो सांगता की आमचो एनवायरमेंट सांबाळपाक जाय, एनवायरमेंट राखपाक जाय. हांव त्या पंतप्रधानाक सांगपाक सोदता की बाबा हांगा एनवायरमेंट राखपाक आमचे माय भुंयचे सुपुत्र भायर सरल्या. मात तुमचो सरकार जो आसा तो सरकार तेंचे आयकना. माय भुंयक राखपाक जाय म्हणून जेन्ना सांगता आनी दिसता तो आयकना. ह्या सुकणी फाल्यां आमकां दिश्टी पडची ना. ही मायग्रेटरी बर्ड्स ती पळयता, तो मॅप कितें आसा तो पळयता. हो मॅप दिसता तांकां बाबा कितें आसा तें, तेका लागून ती थंय येता. मात जेन्ना थंय बिल्डिंगो जाल्यो थंय काय दिवपा ना. आनी आयज कितलेशे कडेन हें जाल्लें आसा, परिवर्तन जाल्लें आसा. हांव विचारपाक सोदता ह्या सरकाराक, हेंच तें परिवर्तन 2012चे जेन्ना तुमी म्हणटाले की आमी परिवर्तनाचो सरकार हाडटले आनी परिवर्तन करून दाखयतले. ह्यात ते बिल्ले लॉबिंग, ह्यात ते जो व्हडले व्हडले लॉबी जे भायरसून येयल्ले आसा, इंडस्ट्रियलिस्ट येयल्ले आसा, कॅपिटलिस्ट येयल्ले आसा, हे भायलून येवन गोंय काबीज करपाचो प्रयत्न करता. ह्याच लॉबिंग लागून तुमी परिवर्तन केल्ले. आनी हांव गोंयकारांक विचारपाक सोदता, आयज हेकाच लागून ह्या बीजेपी सरकाराक आमी निवडून हाडलोलो की आमचे गोंयकार जमनीर बसपाचे, आमचे गोंयकार उपोशणाक बसपाचे, आमच्या गोंयकारांक काम धंदे सोडून ह्या सरकारा कडेन झुजत दिवपाचे. एकाच लागून ह्या बीजेपीक हाडलोलो. RSSची गुणगान गायता. आयज हांव त्या RSSच्या जो केडार आसा तांकां विचारपाक सोदता, तुमी हांकां सपोर्ट करता. हे पळय लोक, हे लोक आसा हिंदू, मेजॉरिटी हिंदू आसा. हिंदू भौसक्कीक लोक जे आसा तांकां पासून तुमी केअर करिना आनी कसल्यो तुमी हिंदुत्वाच्यो गजाली गायता. आयज आमी चिंतपाक जाय, काळजान हात घाला. ह्या काळजान तुमी हात घाला की बाबा आमकां हे गोंयकार जाय काय नाका. आयज हे तुमी करून दाखयले, हेज पर ते टेररिस्ट जाल्या. तुमी अशें दाखयता की बाबा जामल लावप म्हटल्यार कितें, एक आवाज काडपाक मेळना. कोण कितें चोरता खाता तांकां तुमी धरिना. कोण लुट्टा, उजो पेटोवन काबार गेले तांकां तुमी धरिना. ते लिपोवन भोंवता. कोणान गोंयकारांचो मर्डर केले, हत्या केली तांकां तुमी धरिना. पण आयज गोंयकारांक बंद करपाक आनी तांकां थांबोवपाक तुमी जामल लायता, पुलीस फोर्स हाडटा, सगळें केलां. आमचो एकूच आग्रह परत एकदा, ह्या चिमलकारांचो जो डिमांड आसा ह्या सरकारान आयकून घेवचो. ह्या सरकारान हो बीजेपी सरकार आनी तेंचे जितले आमदार आसा, थोडे आमदार सुटकेसी घेवन गेले ते सायडीन. मात कांयच तरी आसा मरे भितूर काय ते सुटकेसी वांगडा कांयच विकले. त्यो सुटकेसी घेतलेल्यो पळय त्याच्या वांगडा हे कांयच भितरले आसा ते विकून सोडले. ते काळजान हात घाला आनी ह्या आमच्या चिमलकार भावांक तुम्ही सपोर्ट करा. तुम्ही ह्या एसटी भावांक, ह्या एसटी भावांक तुम्ही सपोर्ट करा. आयज स्थानिक आमदार जो रुदोल्फ फर्नांडीस अग्गी बसता, तेणे खरें म्हटलं हांगा येवन बसपाक जाल्लो. ह्या लोकांनी तुका निवडून दिलो, तू काँग्रेसीचेर निवडून येयलो आनी ह्या बीजेपीन गेलो. तो कोणाक सपोर्ट करता? तो कोणाक सपोर्ट करता? तो म्हणटा आमकां प्रोटेक्ट जाय, आमकां ते टॉयलेट जाय. जाय नाल्यार तूं हांगा कित्याक ना? तूं जाय नाल्यार हांगा कित्याक ना? ह्या लोकां वांगडा, ह्या तुजेच लोक, ह्या तुज्याच मतदारसंघाचे लोक, कित्याक ना तूं? आयज आमी मागता, परत एकदा मागता, सगळे लोक हांगा
पीसफुल्ली प्रोटेस्ट करता, एकूच डिमांड, एकूच आग्रह, एकूच आवाज घेऊन ते आयज येयल्ले आसा. आयज म्हाका दूख दिसता कित्याक आमी थंय बसले एसीन आनी हांगा हे लोक बाबडे वतात करपता ह्या जमनीर बसल्या. आनी एक सांगपाक सोदता, आमी गोंयकार ह्या जमनीत येयल्ले, ह्या जमनीची माती जी आसा कसून आमी जगले. आमचे पुर्वज ज्यांच्यांनी ही माती कसून दोंगर केले, शेतां केली, भाटां केली, न्हंयो सांबाळल्यो, आयज हेच हांगा येवन भायरसून येवन सगळे आमचे काबीज करपाक उठलेले आसा. मात ह्या लढ्यान आमी रेव्होल्युशनरी गोंयस पक्ष, आमचे सगळे क्रांतिकारी आनी हे जितले हांगा क्रांतिकारी आसा वांगडा हे झूज दितले. हे युनिटी मॉल जावं गोंयांत जे गोंयांत कितलेशे प्रोजेक्ट हाडपाक सोदता, जावं गोंयचे जमिनी काबार करपाक सोदता, हे जागे आमी झूज मांडटले, कशें सोडपाचें ना. आमी उलो मारलेलो जेन्ना मिटींग जाली, जेन्ना एक व्हडली मिटींग सभा महासभा जाली, त्या महासभेक हांवेनूच उलो मारलेलो की ह्या एसटी MLA जितले आसा ह्या विधानसभेत रिप्रेझेंट करता ते खूब कितें कितें उलयता, पण आयज ते हांगा येयना कित्याक? कोणाक भियाता? कोणाचो दबाव तुमचेर आसा? आयज तुमकां दिसना आमचे भाव भयणा आवय ह्यो हांगा आसा, त्यो आपूण हांगा बसल्या, भाशणांनी तुमी खूब उलोवन दाखयता, पण बाबडे तेंकाची काकूट मात तरी करा. कित्याक करना? कसल्या रिजनाक तुमी करना? पक्ष सुप्रीम कोणान तुमकां कितें सांगलां काय कोणान कितें तुमकां दिलां? आयज तुमी हांगा या, तेंचो डिमांड आयकाया आनी हो डिमांड फुडें घाला आनी पास करा. हो डिमांड तुमी आयकना कित्याक? आयज खरेंच आमकां दूख दिसपाक जाय, आयज प्रत्येक गोंयकाराक दूख दिसपाक जाय, तो खंयच्याय पक्षाचो आसूं, पण गोंयकारांनी मातशें तरी चिंता, गोंयकारांनो मातशें तरी चिंता की हो बीजेपी सरकार करपाक कितें सोदता. नालायकपणां ही चल्ल्या, ही बंद करपाची गरज आसा. आयज ह्या बीजेपी सरकाराचे नेता कोण आसा, लिडर्स कोण आसा, तेंची भुरगीं आसतले, आवय आसतलो, बापूय आसतलो, ना बायलां आसतलीं, तेंच्यांनी प्रश्न विचारपाक जाय ह्या लिडरांक. फुडल्या पिळगेक तुमी कितें दवरिलां, ह्या फुडल्या पिळगेक तुमी कितें दवरितले आनी कितें आसा. आनी जेन्ना कोण राखपाक वयता तेन्ना तेंकां आडयता, तेंकां तुमी बंद करता, तेन्ना तुमी तेंकां सांगता ना आमी काय करपाचें, आमी तुमकां आयकोपाचें ना. ही सालाजार शाही आसा, ह्या सालाजार रूल जाल्लो आसा. आनी हांगा अशें तरी दिसता की हुकुमशाही तुमीच सांगा. आयज प्रेस भावांक पासून आडोवप आनी प्रयत्न करप की तुमचो आवाज फुडें पावप ना, म्हटल्यार हें चल्लां कितें? जामार लावप म्हटल्यार चल्लां कितें? हें एकूच चल्लां की हुकुमशाही, हांगा डिक्टेटोरियल रूल जो आसा हो स्थापीत करपाचो प्रयत्न ह्या बीजेपी सरकारान जातला. मात हेचो आमी पूर्णपणान निशेध करता आनी आमी सगळे मेळोन ह्या प्रोजेक्टाक विरोध करता. आनी जेन्ना पर्यंत हो प्रोजेक्ट बंद जायना तेन्ना पर्यंत आमी ठामपणे आमच्या चिमलकारा वांगडा रावतले आनी ह्या प्रोजेक्टाक विरोध करतले. पळय आमी हांवें जेन्ना विशय काडलो की जामीन लायला तेन्ना पॉयंट ऑफ ऑर्डर काडलो, म्हाका उलोवंक दिवंक ना, मायक बंद दवरिलो. मात हांव वेलान गेलो, थंय वचोन डिमांड केलो हें कितें चल्लां, स्पिकराक विचारलें चल्लां कितें गोंयांत. तेन्ना मुखेलमंत्र्याक जाप दिवची पडली. मुखेलमंत्री म्हणपाक लागलो आपणाकूय खबर ना, आपूण पळयता आतां हें खबर ना म्हटल्यार तेका हांव नको कितें तें. पण हांवें जेन्ना सांगलें हें कशें जावंक शकता, कशें तुमी बंद करपाक शकता, तो म्हणलो आपूण पळयता कितें आसा तें. आमी तांकां सांगलें तेंचो डिमांड कितें आसा तो घेवचो. तो म्हणलो आपूण कितें आसा तेंचेर विचार करता, तेंचे 4 जाण कोण आसा तांकां आपयता आनी तेंचेर उलयता. पण एक सांगपाक सोदता, काल तेंचेर उलोवप जाली, आयज परत कितें सांगता म्हाका खबर ना, अजून पर्यंत तांकां कांय येवंक ना खंय, मेसेज कांय पावूंक ना खंय. सो कितें सांगताले कितें म्हाका खबर ना, पण एक सांगपाक सोदता की लोकांक त्रास करूं नाका. आयज आमी बहुजन समाजाचे लोक आक्रोश घेवन हांगा येयल्या कसल्या कारणाक लागून. हे कारण म्हणजे मातयेक लागून आनी मोगान रावा. ही मोगाची माती आसा आमची. आयज आमी सगळे एकजूट रावन हे सांबाळला, हे फुडें उरपाक जाय. आयज मोगान रावपाचो गरज आसा, बट हे फोक करपाक सोदता. हे कितें तरी हेंचो प्लॅन आसतलो की
जामल लावन हांगा कितें लाठी चार्ज करात आनी कितें करा आनी लोकांक फोर्सफुली तुमी धांवडया हे करू नाका प्लीज हात जोडून मागता हे गोंय जाय आमकां गोंयकार जाय प्लीज सो आमी परत एकदां हांवें मुखेलमंत्र्याकूय सांगलां की हे करचें म्हणून पण म्हाका खरेंच रोड तकली पासून पिड्यार हे पळोवन दृश्य पळोवन लोक जमनीर बसल्या ह्या हांगा रस्त्यार बसल्या आनी बाकीचे थंय आमी एसी घेता हे पळोवन म्हाका लज दिसता आमदार म्हणून थंय लज दिसता कितें फायदो आमदार जावन कितें फायदो समज आमचे गोंयकार आयज प्रत्येक गांवांनी अशे भायर सरता कितें फायदो आमी आवाज काडपाक जाय हो सोल्युशन दिवपाक जाय हे सोल्युशन घेवन येवपाक जाय आयज तेंच्यांनी कोणाक तरी येवंक जाय आसलो आयकोंक जाय आसलें ही परिस्थिती कितें आसा ती कित्याक आयकोंक सोदना गरज कितें चूक जाल्या म्हणून तरी आयकोंक सोदनासतले नाल्यार बेश्टे कित्याक आयकोंक सोदनासतले तुमचे कडेन कितें तरी चूक जाल्या ही चुकेची माफी मागा आनी लोकांचे आयकोन घ्या थँक्यू एक समस्या दिसतं हांव गिरीश भाई धन्यवाद दिता तांच्यांनी आता हांगासर जो जमरचो कितें प्रकार जालो तो सीएमाच्या नजरेक काडलो आणि एक गोष्ट हांव सांगूंक सोदता ती अशी की काल सीएमान आमकां जेन्ना डिस्कशनाक आपयले की हेचेर तोडगो काडपा खातीर सीएम म्हाका खबर ना कित्याक भियेलो तो हे आमचो एमएलए बाब रुडोल्फ फर्नांडीस अथवा जी झेडपी आसा गौरी कामत आणि आमचो सरपंच ते कालच्या त्या डिस्कशनान ते कित्याक तांकां आफोवंक ना ताणें आणि हो जे कितें कॉम्प्रोमायज टर्म जे आसा तेतून तांकां कित्याक सामील करूंक ना म्हणजे तुमी अशें दाखोवन दिता की आमी तांकां तिगांकूय सेट केल्ले आसा ह्या डिस्कशनान त्यांची गरज ना बरोबर मरे आणि जेन्ना तुम्ही मीडिया पत्रकारांनी बाब रुडोल्फ फर्नांडीसाक विचारले की तू त्या डिस्कशनाक कित्या खातीर ना त्याचे तुमकां उत्तर कितें आशिल्लें की ना सीएम आहा तो सगळें करतलो सारकें सो म्हाका एक सांगात तर आता विरेश भाईन जशें उलयलो आमच्या हांगासर स्वताच्या आमचे आमदारूय येवंक ना एसटीचे या बीजेपी पार्टीन आणि या सरकारान चल्ला कितें अरे तुम्ही सामके भितरे जाले आमच्या आमदारांक विचारता एसटीच्या सामके भितरे जाले तुम्ही अरे आमकां आतां लज दिसता काय ना की तुम्ही आम्ही आमच्या आमदार म्हणपाक केन्ना तुम्ही आमच्या सुखदुःखात सहभागी जातले फक्त इलेक्शनच्या टायमार फक्त आमच्या एसटीच्या नावान मतां मेळोवपाक हो माझा प्रश्न आसा संजय Yo.
दुस्पद गोष्ट म्हणल्यार आज जी कम्युनिटी जी आसा रस्त्यार आयिल्ली आसा तांचो लिडर आनीक आयचो असेंब्लीचो मिनिस्टर आज खंय आसा आनी तो कित्याक ना हांव मुद्दम ताचेच नांव घेतलो कारण प्रायोरिटीचेर जी जबाबदारी येता जाल्यार ही त्यांच्या कम्युनिटीच्या लिडराचेर येता आनी जर ताका जर दिसता की तो कॅपेबल ना जाल्यार ताणें खरें घर बसपाक जाय ना तो ती मिनिस्ट्री घेवपाच्या लायकीचो आसा ना तो ते प्लेस घेवपाच्या लायकीचो आसा आमी कितले तरी सोंसताले ह्या गव्हर्नमेंटाचे आनी कित्याक सोंसताले तेमी आमकां रस्त्यार हाडलो ते एसीक बसून आज मजा मारतात आपल्या जाय ते प्रोजेक्ट पास करतात आपली मेजॉरिटी करून तेमी आपल्याक जाय ते प्रोजेक्ट पास करतात गोंयकाराचे बारीक लोकांचे खड्डण केला तेमी आनी तेका लागून आज प्रत्येक बारीक गोंयकार आज रस्त्यार पाविल्लो आहा सांगता तशें कोणे धरिल्ले ते पेडणे वचत ते प्रोटेस्ट आनी वचत ते लोक हे अनवॉन्टेड प्रोजेक्टाक बळी पडिल्ले आसात आमी बदल हाडटले म्हण अनाउन्समेंट केल्ली जी बीजेपी गव्हर्नमेंट आहा ही आज दिल्लीवालीच्या बिल्डर लॉबीची चमचे जाल्ले आसात तेमी अक्षरशः घट्टण केला गोंयचे प्रत्येक वचत थंय नॅचरल हार्मनी डिस्ट्रॉय केल्ली आहा लेक न्हंयो दोंगर सगळे काबार केल्ले आसात आनी प्रश्न पडटा हो बदल म्हणटा तो कसलो तेमी 2014 कितें सांगिल्ले बदल करताले म्हूण हे खरेंच तेमी बदल हो गोंय घट्टण करपाचें आशिल्लें ह्या गोंयकार कित्याक विचार करना 35% वोट शेअराचेर जे आज निवडून आयिल्ले ते आज 100% लोकांचेर कंट्रोल करून गोंय जे काबार करतात ह्या बीजेपी गव्हर्नमेंटाचेर निशेध करपाक तो पाळी आयल्या आनी हो बीजेपी गव्हर्नमेंट नेक्स्ट 27 खरा बसपाक जाय म्हणजे बसपाक जाय कारण तेमी म्हणटात ते गोंय खट्टण गेला तांकां म्हणटात ते मांडवी न्हंय लागना तेतूंत जे प्रोजेक्ट ज्यो पळय आतां हे चालू आसात कसिनो तांचेर तांचो कंट्रोल ना प्रत्येकाक आपली कमिशन्स आपली बॅगां वतात आनी सगळे गोंय म्हणटात ते आज खट्टण जाल्ल्या तेन्ना मागता तुमच्या सगळ्या कडेन विचार करपाक जाय आनी ह्या गव्हर्नमेंटाचेर प्रेशर हाडपाक जाय तेन्ना हो प्रोजेक्ट बंद करपा लागून पयलीं आमी काम करया आनी गव्हर्नमेंटाचेर प्रेशर हाडया थँक्यू सो मच सॅम नायक फ्रॉम रेव्होल्युशनरी गोवा हांगासर एक अशी गजाल घडली की सरकारान फाटीं मोठो काजो वाजो करून एक डॅमर हाडलेलो की VIPचो कॉन्वॉय येता तेजे खातीर पूण तो आयज आमी पयलो की हांगा प्रोटेस्टाक तो वापरपाक हांगासर येयलो जेन्ना लोकांनी तशेंच सप्रेकेटियान बोवाळ केलो तेन्ना तो हांगासर हाडिता ह्या गजाली कडेन कशें तरेन लोकांचो प्रोटेस्ट जो गोंयकाराचो प्रोटेस्ट तो बंद करपाचो धाडटा ते लोकांक दिसताले हे जो जामून हाडला तो जामून लोकांचेर बंद करपाक हांव आयकतालो कळटाली ती ऑपोजर सांगताली की बाबा ना कोणाक तुमकां जामून लायला आनी कितें लायला अरे दिसता आमकां आमी मागीर कितें हांगा तुमी हाडप तुमी जो संविधान आमचो अधिकार दिला तो अधिकार प्रोटेक्ट करपाक दिता आयज आमचो अधिकार आसा की आमी आमकां फ्रिडम आसा की आमी कितें उलोवपाक शकता आमी कितें सांगपाक शकता आमचो मुद्दे मांडपाक शकता तो कॉन्स्टिट्युशनल अधिकार आर्टिकल 19 आमकां दिल्लो आसा तो आर्टिकल 19 अधिकार तुमी काडून उडयलो अशें तरी म्हाका दिसोंक जालें आनी हें गोंयांत तरी केन्ना घडनासलें ज्या मनीस लावपाची परिस्थिती केन्ना येयलें हें केन्ना येयलें हें केन्ना दिवंक ना आनी पयल्यांदा हांवें तरी पळयलां म्हाजे फर्स्ट जामल लावप हे प्रोटेस्टाक भायर पळयतात व्हडले व्हडले हें करता ते म्हणटा हांगा कोण आसा ते आयज एसटी समाजाचे लोक तुमी टॅरिस्ट करून करता कितें हो प्रश्न पडटा हें असो सीन क्रिएट करपाचो प्रयत्न करता की गोंयकारांक ते थांबोवपाचें गोंयकारांक बंद करपाचें आनी घेवन गोंयकार भायर भितूर रावपाचें हे प्रयत्न करता पूण हांव एक सांगपाक सोदता ह्या सरकाराक इतले तुमी भिवपाचो प्रयत्न करतले तितले जे गोंयकार आसा ते आनी आक्रोशान भायर सरतले आनी गोंयकार हो जो फुडें वचतलो आतां तांची जी मागणी आसा ती आजुनी पुराय जायना काल ते एसेंब्लीन वचून उलयले सुद्दां इवन तांकां आजुनी एश्युरन्स मेळना की सरकार फुडें हायकोर्टान अपील करचें ना सो ह्या गजाली कडेन तुमी कशें कितें फुडें व्हरतले आमदार म्हणून
पळय कशें आसा आमी एसएमई लायनीन विशय काडलेलो आनी जो कोर्टान जो लायसन्स ग्रांट केला तशेंच व्हिडिओ डिओपी जे केल्ले ते सरकाराच्या अंतर्गत तेंय भायर मारले सो हें सगळें जालें आनी जावन बसून मागीर ते सरकारान म्हणल्यार ते एक पॉझिटिव्ह घेवन सरकारा कडेन गेल्ले आनी सरकारान कितें उलयलें सीएमा कडेन उलयलें पण सीएमान तांकां पॉझिटिव्ह कांय सांगूंक ते नेगेटीव तरेन आयज ते सामके बेजार जाल्ले आसा की बाबा कितें आमी करून बसून तुमी आयकुपाक रेडी ना जावं तुमी एक जेन्ना म्हणटा की चॅलेंज करता तेंय तुमी आयकुपाक रेडी ना त्याच जमेन आमी जेन्ना सांगलें की इन्फ्लुअन्स झोन जो आसा तो इन्फ्लुअन्स झोन लागता आनी त्या इन्फ्लुअन्स एज पर एन रिपोर्ट जो आसा एज पर एन रिपोर्टान 2,53,000 किलोमीटर 53,100 स्क्वेअर मिटर इतली जमीन जी आसा ही जमीन दाखयली जाल्यार हांगा हेंचो रिपोर्ट मारले 79,000 दाखयला जो जमीन नोटिफाय केल्लो आसा आनी तितून अशें दाखयलां की बाबा 85,000 स्क्वेअर मिटर पळयत ना म्हणल्यार हें कितें म्हणल्यार तुमी 5 दिसांनी करपाक सोदता तेन्ना तुमकां सुप्रीम कोर्टाचें डायरेक्शन आसा तुमकां सेंट्रल गव्हर्मेंटाचें हें आसा क्लायमेट चेंज एनवायरमेंटल क्लायमेट चेंज आसा तेन्ना तुमकां क्लियर कट डायरेक्शन आसा की हें सगळें नोटिफाय जावपाक जाय आनी एक्टिव्ह जावपाक पूण लिपोन डावनलोड करून ह्या गोंयकारांक ते काबार करपाचो प्रयत्न हो चल्ला अशे पद्दतीन तांकां त्याच लोकेशनाचेर हे कमिटी बंद प्रशासन सभा मारताय आतां प्रशासन सभा 17 पडटी फाल्यां ती हाडली जाल्यार कितले गॅप पळोवचे पडटले आमी बांबोय पळयला बांबोय हें मारलो एनवायरमेंट क्लियरन्स ना कांय ना आनी डायरेक्ट तांकां फोडपाक दिले आख्यो सोयी उदक आसा उदक भरत आसा ते उदक पंपींग करता ते भायर मारता आनी सेम सिनारियो हांगा जातलो आयज थंय गोंयान लीक आसा थंय काबार जातले आनी हो प्रश्न जेन्ना गांवकार मांडटा जे आमचे सरकार मांडटा तेन्ना तांकां आयकुपाक सुद्दां ह्या सरकार कितें म्हणटा की आमी गरज दिशा जी आसा ही बदलपाची गरज आसा नाजाल्यार ह्या सरकाराक घरा बसोवचो पडटलो नाजाल्यार हे आमकां काबार करतलो हे पयलीं की अबावट स्पिकर नवो आसा तुमकां उलोवपाक मेळटा पळय आमी आमचो प्रयत्न हो चालूच आसा उलोवपाचो पयर आमी ह्या मोलाच्या बाबतींत विशय जो आसलो तोय आमी कामून करलो कोणाक स्पिकरां कडेन रिक्वेस्ट केली की बाबा हे उलोवपाक दिया कित्याक आसा कित्याक आमकां जबाब जाय हांगा अशें व्हडलें उलोवन दाखयता हें आसा तें आसा अशें जातलें तशें जाता आरे जातलें ना ती रियलिटी तुमी लोकांक सांगली कितें आसा कितें जाता उलयल्लें तुमी लोकां कडेन कांयच उलोवंक ना तुमी डायरेक्ट हाडटात सोदता आनी अशें तुमी हाडपाक सोदताले जाल्यार बाकीचे जागे जे आसात बाकीचे एरियाक जे आसा टुरिजम प्रॉपर्टीज आसा त्यो टुरिजम प्रॉपर्टी कित्याक वता त्यो काडल्यार भायल्यान तुमी दितात ह्यो प्रॉपर्टी तुमी कित्याक युनिटी मला तुमकां समज असलो प्रोजेक्ट हाडपाचो आसा तो आमचो म्हणणें तें आसा तुमी येवन येता जो एनवायरमेंट एरिया आसा जावं बायोडायवर्सिटी हॉटस्पॉट आसा त्या एरियेन कित्याक घालचें तितून इतलेंच कळटा की ह्या सरकाराची कितें तरी इंट्रस्ट आसा डिलीट करपाक जाय हे जे जागे आसा ते परिवर्तन करून हे जागे कैलासाकडे फोन दिली काढ रे कैलासा काढपा काढायला कळटा फोटो काढ